हॅलो. जाय जाणांगे कंप्लेन येयल्या तांकां व्हिडिओ ते इंग्लिशेन ट्रान्सलेट जाता तें एक समजोयना म्हूण तें चेंज करूं जाता चोय कितें कोन्न तें जाण तूं आतां हो ऑन केला व्हिडिओ एश को ऑन केला न्हू आनी आतां हिंगा आतां हें आहा सीसी आहा आनी आतां आतां हें दवरला आहा थिंग प्रेस करपाचें हिंग प्रेस केलें येतोय आतां इंग्लीश आतां ऑटो ट्रॅकिंग आहा ट्रॅक हिंग आमकां एश कोन्न प्रेस करपा जाय आनीक येतोय तें बांगल लँग्वेज ओरिजिनल आहा बांगल ओरिजिनल म्हूण घायला तें प्रेस कोयाय हिंदी आहल्या हिंदी प्रेस कोयाय माय व्हिडिओ टिल एंड येतोय सगळ्यांक तुमकां इंग्लिशेन जाय जाल्यार कोता आमगे यूट्यूब चॅनलाक एश करपाचें इश्यू जावन आहा इम्पॉर्टंट टॉपिक येतोय आमकां टायटल वाचला आसतलो आतां हें पळय येतोय What pressure सेटिंग young ते generation is going सेटिंगा nowadays. बटन मारपा जाय आनी आमकां हिंग एश कोन्न केलें जाल्यार इंग्लिशेन करूं जाता तुमच्यांनी आं तेंगे Young तें generation young T heavy pressure pace where are चोय तेंगे तें इंग्लिशेन ट्रान्सलेशन तेंगे सारकें जालें ना तें हांव जाणा म्हळ्यार तें तुमको तुमच्यान चेंज करूं जाता आंको दाखयता आनी एक पाट दाखयता aka Aya Ek reaction साय video. इजी व्हेरी इजी हें स्टार एश पळय आहा न्हू तें हिंग प्रेस कोराय एश कोन्न हिंग प्रेस कोराय Kita Mata Borjiko Bara प्रेस कोर Well educated Bor Singh Tem Ajkal Sarizmi Asla चोय एक मिनट हांव Tay up future S pressure सीसी आहा हिंग सायडीन तें हें आहा येतोय हें प्रेस कोर हें प्रेस केलें म्हणटरीच इंग्लीश ऑटो ट्रॅकिंग आहा चोयलां हांवें तें इंग्लीश यूएस म्हूण थिंग एश कोन्न प्रेस करपाचें आनी हिंग हें करपाचें वयर तेमचे एकदम चड प्रेशर येयलो आसता आतां तुमकां एक व्हिडिओ हे भाशेन करूं जाता तुमच्यानी ओके ओके हॅलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल सगल्यांक येवकार तुमकां मुगेल्या यूट्यूब चॅनलांक हें मुगे न्हू हें एक्चुली तुमगे यूट्यूब चॅनल हांव मुगे म्हणटा पूण मुगे न्हू हें तुमगेलें यूट्यूब चॅनल कित्याक तुम सगळीं एक फॅमिली जाल्या यूट्यूबाची मुगेली तूं म्हटलें पयशे मेळटा आपल्यान तितलें काय म्हटलें हांव जाणा अशें म्हण जाल्यार हांव पयशां लागून केलो ना एक्चुली तुमकां पयलीं आमी सांगलो आहा पयशे मेळ्ळ्यार कोण घेयना मेळ्ळ्यार घेवपाचें पूण मेळ्ळें जाल्यार तुमकां पयलीं सगळ्यांक पयलीं तुमकां सांगतलो आतां जाय जाणां कंप्लेन येयलो आहा ट्रान्सलेशन तें इंग्लिशेन तेंगे सारकें समजोयना म्हूण हांवूय जाणा हांवें ल्हान चोयलां तेंगे दुसरे भाशेन कितें हांव उलयता आनी ते कितें सांगताय दुसऱ्याची काणी आपल्या गेली म्हणटरी तांकां लागून चड सॉरी म्हणटा तुमकां कित्याक एक्चुली हें हांवें केलां ना हें तेमी केलां ऑटो ट्रॅकिंग मुको कांय ना म्हणजे आतां तेंकां तुमच्यान चेंज करूं जाता चोय तेंकां आंको दाखयता येतोय हिंग हो फोन दोतू हो फोन हिंग सीसी आहा आनी हिंग सायडीन एश कोन्न रावंड एश कोन्न स्क्वेअर हें आहा तें क्लिक करपाचें तें क्लिक केलें ऑप्शन मेळटा इंग्लीश ओरिजिनल हिंदी तें वयलें आहा तें क्लिक करपाचें आनी मागीर ऑटोमॅटीक मुगे लँग्वेज येतली इंग्लीश जाल्यार इंग्लिशेन ट्रान्सलेट सगळे व्हिडिओ मुगे तेमी केलो ना तेश कोन्न थोडे व्हिडिओ तेश कोन्न तेमी हें केलां ऑटो ट्रॅकिंग केलां तें तुमी आतां हें करपा जाय तें हांवें कांय केलें ना म्हणजे आतां कांय ना तें तुमकां तुमगे सेटींग आहा तुमी चेंज करूंक जाय हांवें दाखयलें तेश कोन्न पयलीं आनीक हांवें तो व्हिडिओ मुगे हेजो घायला म्हणजे यंग जनरेशनाचेर आतां हे तेंपार चड प्रेशर पडो आहा कित्याक शिकलो भुरग्यांक बरो ग्रेज्युएट जावन बरी डिग्री घेयलो भुरग्यांक काम मेळना तेजे काडो आहा तो व्हिडिओ आनीक तेमचें प्रेशर पण जायतें जावपा शकता
ती आपल्यागे चिंताय फुडार कितें कोण कोतलो तें तांकां समजो येयना. आं त्या खातीर त्या फादरागे हांवें तो सेर्मांव तुमकां दाखयला. सदांच बायबल वाचूंक जाय म्हूण ताणें सारकें थोड्या तरी पॅरेग्राफ बायबल वाचूंक जाय आनी आयतरा मिसा म्हूण तें वसोंकूं जाय बूकून यंग जनरेशन आनी देवाक मागूंक जाय. हांवें पयलीं म्हणलो आहा एवरी प्रॉब्लेम देर इज सोल्युशन. प्रॉब्लेम आहा तें सोल्युशन आहाच. सोल्युशन आसतना जायना. सोल्युशन आसताच ना म्हणून जायना. केद्या व्हड प्रॉब्लेम जावं तेका सोल्युशन आसा. तुमकां दाखयलें ते भाशेन थंय हो फोन येसो आनी थंय हिंग सिसीम आहा हिंग सायडीन आहा तें स्टार अशें तें प्रेस करपाचें आनी मागीर ऑप्शन येता तें आनी इजिली करूंक जाता. तें हांवें कांय केलें ना. तेमी युट्यूबान तेंगे टिमीन तेमी आहा तेमी ते भाशेन सेटींग केलो आहा. कोणा तुमकां तेंग ना जाल्यार तेमी तेश कोन्न प्रेस करून तुमगे मुगे लँग्वेज कोंकणी तुमच्यान आयकोंक जाता. सगळ्यांक चड डे बर करून कित्याक मुगे तुमी चोयताय आनी देखून तुमी म्हाका कंप्लेन केलां हें कित्याक तुमी इंट्रस्टींग घेवन म्हणजे बरे भाशेन तुमी चोयताय मुगेलें आनीक तेका लागून तुमी म्हाका दाखयलां म्हणजे बाबा तुगे हें सारकें ना तें सारकें हांव मानून घेता तुमगेलें. आनीक हांव समजता तुमी सदांच मुगे चोयतलीं म्हूण. आनीक हांव सांगिलां थोडे बरें हांवें दिल्या आयडिया कितें करपा जाय लायफाक म्हूण तें पयलीं सांगलो आहा. डिस्करेज केन्नाय जायना काय जाता तितली हिम्मत करूंक जाय आनी घटसाण घेवपा जाय जिवाक. वयर सकयल जाताच लायफान वयर सकयल जायना म्हूण कांय ना. सगळें आसोता वयर सकयल लायफा अप एंड डावन आसोताच. सगळें बरें मेळना तें मोगान घेवपाचें आनी फेस करपा जाय. सगळ्याक फुरीस देवान दिलो आहाय एक लागी एक भास फुरीस. तेका आमकां कितें दिसता तो दुसरो बरो आहा हें आहा पूण तो जाणा तेगे प्रॉब्लेम केसो आहाय ती जाय ती. तेश कोन्न सगळ्यांक प्रॉब्लेम आसतायच. तें दिसत तेन्ना सगळ्यांक एक भाशेन सगळ्यांक फुरीस आहाय. फुरीस नासलो मनीस ना संवसारांत. पयशे आसलोल्या मनशांक फुरीस आसोता नासलोल्या मनशांक फुरीस आसोता. तें तुमी समजूंक जाय. आनीक देवाको मागपा जाय रोजार करपा जाय. तेस जाल्यार तेस करूंक जाय तुमी घरांत. हें चालू दवरपा जाय. आनीक देव सदांचे आहा आमचे बराबर. त्या खातीर भिवपाश्रीपणा मनशान भित्तो सैतान. त्या खातीर काळजीवंत मनीस काळजीवंत रावंक जाय आनी आपल्यागे बरें काम आहा तें मुखार चलयत रावंक जाय. देव तेजेर बेडसांव घातलो हें मुगेलें चिंतप. आनी इतल्यान तुमकां चड देबर करूं म्हणटा. आनीक तुमकां भलायकी आनी सुसेग तुमगेल्या घराचेर पळ्या पूण देवाक मागोता. आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तें सबस्क्रायब कराय मुगे चॅनल आनी सपोर्ट कराय. थँक्यू.
ते हॉट किती ओपन आहे का मिक्स व्हेजिटेबल ते सुंगटा चिकन विंग्स आहेत चिकन विंग्स राजभाषी मॅरिनेट केला मॅरिनेट पण असला गेलो ते वाईन एक ते पाणी दाखवेल तुमका सगळं थंडाई पट न्हू कितें घे कितें चड थंडाई पट स्पाइस कॅप्टन मॉर्गन स्पाइस रॉ एक बॉटल लाईन भरपूर आहे लाईन लाईन भरपूर लाईन आहे यात हे सामान घेला हॅलो